आजचे बायबलचे वाचप पहिले शॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्सेस 1 आणि मग 6 ते 7 आणि 10 ते 13. एपेसकारांक पावलीन बरयल्ली चीट चॅप्टर 5 वर्सेस 8 to 14 आणि आजचे शुभ वर्तमान जुआ chapter 9 verses 1 to 41. Holy Samuel chapter 16 verses 1, 6 to 7 and then 10 to 13. त्या दिसांनी सर्वेस्परा सामुएलक म्हणले, हावेन पयस केलेल्या इस्रायलच्या राजा साऊल विशीं कितले दीस म्हूण तूं रडतलोय. तुज्या आयदनांत तेल घे आनी चलूंक लाग. बेतलेमाच्या जेसेशी हांव तुका धाडटा, कित्याक ताच्या पुता मदलो एक राजा हांवें विंचून काडला. ते थंय पावताच ताणें एलियाबाक देखलो आनी आपणाच भितर मोडले. दुबावानी सर्वेस्पर मुखार ताच्यो माखोलो आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणले, ताचे रूप पळय नाका न्हय म्हूण ताची उंचाय, कित्याक हांवें ताका नाकारला. मनशा भाशेन देव पळयना. मनीस भायल्यान रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीच पळयता. अशें जेसेन आपल्या सातूय पुतांक सामुएलाक दाखयले. पूण सामुएलान म्हणले, हाचे भितरले एकलेय पूण सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. सामुएलान जेसेक विचारले, हांगा आसात तितलेच तुझे पूत? या विचाराक जेसेन जबाब दिलो, सगळ्या वोन ल्हान तो हांगा ना, तो हिंड राखून गेला. तेन्ना सामुएलान जेसेक म्हणले, ताका आपूण धाड, कित्याक तो आयल्या शिवाय आमी जेवूंक बसचे ना. म्हणटच जेसेन ताका आपूण धाडलो. तो मोजोर कुडीच्यो, सोबीत दोलयांच्यो आनी सुंदर रुपाच्यो आसलो. सर्वेस्परान म्हणले, उठ आनी ताका माग, होच तो. म्हणटच सामुएलान तेळाचे आयदन घेतले आनी ताका आपल्या भावान संगाती आसलो तोच मागलो. आनी त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सोबेर रावलो. मागीर सामुएल रामा गांवांत गेलो. एपेसकारांक पावलीन बरयल्ली चीट chapter 5 verses 8 to 14. एका काळार तुम्ही या काळोखान असल्या, पूण आता समयाच्या एकवटान तुम्ही उजवाडाक पावल्यात. तो उजवाडाच्या भुरग्यांच्या चाल दोरात. खरेच उजवाडाची कामां सगळ्या जिनसाचे बरेपण, प्रमाणीकपण आनी सोद. सोम्याक कितेंच अदीक मानता सोदून काडात आनी काळोखाच्या हलकीन कर्तुबां करतल्या कोडे कसलेच संबंध दवरूं नाकात. परतेंच जाल्यार ताचे पातोक तांकां दाखोवन दियात. गुप्तीन करतात त्या कर्तुबांची खबर पोरया करूंक लज दिसता, पूण उजवाडाक हाडटा त्यो सगळ्यो वस्तू कसल्यो त्यो सारको कळोन येतात. आनी कसली ही वस्त उजवाडाक हाडतोच ती आपुणूच उजवाड जाता. देखून पवित्र पुस्तक अशें म्हणलेलो आसा, न्हिदल्याने ती जायत जागी उठोन याद मेळ्यांतली क्रिस्ताचो प्रकाश तुमचे वयर गरजटलो. आजचे शुभ वर्तमान जुआ चॅप्टर 9 वर्सेस 1 to 41. वेता जेजून एका जळमळ्याच्या कुडयाक देखलो आनी ताच्या शिसाची ताचे कोडे विचारले, गुरुजी,
कोणाचे पातक लागून हो मनीस कुड्डो जल्मलो ताच्या व त्याच्या आवय बापाचे पातका लागून जेजून जबाब दिलो, या मनशान व ताच्या आवय बापाचे पातक केले म्हूण न्हय, पूण देवाचे कर्तृत्व ताचे उद्देशी प्रगट जावचे म्हूण तो असो जल्मलो. दिसाचे उजवाड असताना जाणे म्हाका पाठयला ताची कामां हांवें करूंक जाय. रात येता तेन्ना कोणाचेय वावर करूंक जायना. हांव संवसारांत आसो सोर हांव संवसाराचो उजवाड. अशें उलोवन ताणें जमनीर लुती उडयली. लुटयेन चिकटी केली आनी ती चिकटी कुड्ड्याच्या दोळ्यांक काडली आनी ताका म्हणले, वच आनी सिलोमाच्या तळ्यान धुव. सिलोम म्हणजे धाडलेलो. कुड्ड्यान वचून धुले आनी ताका नोदर आली. मागीर तो परतूंक आयलो. ताची शेसा सामारी आनी ताका आदी भीक मागतना पळयलोल्या ते म्हणूंक लागले, भीक मागूंक बसलोलो तो होच न्हय? कोण म्हणताले, होच तो. दुसरे म्हणताले, ना, पूण तो हो तोच भाशेन दिसता. ताणें म्हणले, हांवूच तो. ताणें ताका विचारले, तुजे दोळे कशे उगडले? ताणें जबाब दिले, जेजू नांवाच्या मनशान चिकटी केली आनी म्हज्या दोळ्यांक काडली आनी म्हाका म्हणले, सिलोम दोळ्यान वचून धुव. म्हणटच हांव गेलो. हांवें धुले आनी म्हाका नोदर आयली. ताणें ताका म्हणले, तो खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नकळो. आदी कुड्डो आसलेल्याक तांणी फरिसेवांक हाडलो. जेजून चिकटी करून ताचे दोळे उगडलेलो तो दीस सोनवार आसलो. ताका नोदर कशी आली काय म्हूण फरिसेवांनी नव्यान विचारले आनी ताणें तांकां म्हणले, ताणें चिकटी म्हज्या दोळ्यांक काडली, हांवें धुले आनी आतां म्हाका दिश्टी पडटा. फरिसेवांतल्या कांय जाणांनी म्हणले, हो मनीस देवाचो खरो भक्त न्हय. तो सोनवार पाळिना. पूण दुसऱ्यांनी म्हणले, पातकी मनीस असल्यो कोणा कशें करूंक शकत? ताचे मोदे वेगवेगळ्या मतां जाली. देखून आदी कुड्डो आसलेल्या आनी एक पावटी ताणें म्हणले, तुजे दोळे उगडलेल्या ताचे विशीं तूं कितें म्हणटाय? ताणें सांगले, तो एक परवादी. तो कुड्डो आसलेलो आनी मागीर ताका नोदर आयले म्हूण सुदैव सोतमान्यांनी जाले. देखून ताणें नोदर आयल्याचे आवय बापाक आपूण हाडून तांणी तांचे कडेन विचारले, हो तुमचो पूत? तो कुड्डो जल्मलो म्हूण तुमी सांगतात, तो आतां कसो पळयतात? तर ताच्या आवय बापांनी जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो कुड्डो जल्मलो म्हूण आमी जाणाव. पूण तो आतां कसो पळयता ते आमी नकळो आनी कोणें ताचे दोळे उगडला तेही बी आमी नकळो. ताचे कडेन विचारात. ताका आपली पिराई आसा, तो आपले सांगतलो. ताचे आवय बापाय जुडेव्यांक भियेतलो. देखून ताणें अशें सांगले, कित्याक जेजू ख्रिस्त म्हूण कोणें मानून घेतले जाल्यार ताका देवस्थानांतलो भायर घालचो म्हूण तांणी थारायलेले. त्या पासत ताच्या आवय बापांनी म्हणले, ताका आपली पिराय आसा, ताचे कडेन विचारात. तेन्ना आदी कुड्डो आसलेलो मनशान ताणें दुसरे पावटी आपयलो आनी ताका सांगले, देवाक महिमा दी. तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणाव.
ताणें जबाब दिलो, तो पातकी जाल्यार म्हाका खबर ना. एक मात हांव जाणां, हांव आदीं कुड्डो आसलो, पूण आतां म्हाका दिश्ट पडटा. ताणें ताका नव्यान विचारले, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशे उगडले? ताणें तांकां जाप दिली, हांवें तुमकां आतांच सांगलां, आनी तुमी ते कानार घेनात. आनी एक फावटी कित्याक आयकूंक सोडतात? तुम्हीही त्याच्या शिश्य जावंक सोदता? ते ताका अशें हिडसूंक लागले, तूं जा ताचो शिश्य, आमी जाल्यार मोजेचे शिश्य. देव मोजेशी कोडे उलयलोय म्हूण आमी जाणा, पूण हो मनीस कसो तो आमी नकळो. त्या मनशान जबाब दिवन म्हणलें, अजब ते हे, तो खंयचो तो तुमी नकळोत, आनी तरी ताणें म्हजे दोळे उगडले. देव पातक्यांचे आयकना म्हूण आमी जाणा, पूण कोण देवाची भक्ती करतात आनी ताची खुशी पाळतात जाल्यार देव तांचे आयकता. संसार घडलोल्यांक कोणें कुड्डो जल्मल्याच्या दोळे उगडल्यात म्हूण कधीच कोणें आयकूंक ना. हो मनीस देवाचो खरो भक्त न्हय आसलो जाल्यार ताचें कित्याक करूंक जावं नसलें? ताणें ताका प्रतिपाद केलो, तूं निबेल पातकांत जल्मलेलो आनी आमकां शिकोवंक आयला? आनी ताणें ताका भायर घालो म्हूण जेजूक कानार पडले आनी ताका तो मेळ्ळो तेन्ना जेजू ताका विचारले, तूं मनशाचे पुताचे भावार्थ दवरताय? ताणें परतून जाप दिली, सायबा, हांवें ताचे भावार्थ दिवंक तो कोण तो म्हाका सांग. जेजून म्हणलें, तुवें ताका देखलोय आनी तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हणलें, सायबा, हांव भावार्थ दवरता. आनी पांय पडून ताणें जेजूक नमस्कार केलो. जेजू म्हणलें, नीट करूंक हांव ह्या संवसारांत आयला. जाका दिश्ट पडना ताका नोडोर मेल्ल्याचे खातीर, आनी जाका दिस पडटा ती कुड्डी जावचे खातीर हांव आयला. ताचे शोशीर आसलेल्या थोड्या फरिसांवांक हे आयकून ताका म्हणलें, आमी कुड्डे बी? जेजून ताका म्हणलें, तुमी कुड्डे जाल्यात जाल्यार तुमकां गुण्याव आसचो नासलो. पूण आतां आमकां दिश्टी पडटा अशें तुमी म्हणटात, देखून तुमी पातकांतूच आसा. हे देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार.